आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। मुरगावात वाढत्या कोळसा प्रदूषणाच्या मुद्द्यावर आजी माजी आमदार रस्त्यावर उतरल्यानं राजकीय वातावरण तापले आहे। दोघांनी काढलेल्या स्वतंत्र मोर्चामधून अप्रत्यक्षपणे शक्ती प्रदर्शन झाल्याची चर्चा रंगली। कोळसा हाताळणीमुळे नागरिकांच्या आरोग्यावर होत असलेल्या परिणामांचा मुद्दा अग्रस्थानी ठेवत आंदोलन करण्यात आले असले तरी या मोर्चामुळे मतदारसंघातील राजकीय समीकरणांनाही वेग आला आहे। आज आमच्या जनरल संपर्क दोनाच्यान आम्ही मुवमेंट केला आमकां कळ्ळें आम्ही समजलेलं आज काय घडलं 400 लोक येयले गेले थोडे आमचे लोक आम्ही एका म्हणून सांगून गेले चोड काय प्रॉब्लेम आणि त्यांना जेन्ना 100 लोक पयलीं एका जमलेले तांकां हांवें गेलो आनी इतलेंच सांगलें की प्रत्येक मनशाची एक एक तरी ताकद आसता त्या ताकदी प्रमाणे वावरपाचें। आता तुम्ही जर उबे रावले 100 आणि तुमच्या ह्या वाडांनी तुम्ही वचून जर 100 आनी फाल्यां मंगळ बुधवार परवा ब्रेस्तार याच्या व्यतिरिक्त तुम्ही तुमची स्टँड दाखोवपाची जर तयारी केली जाल्यार आमचें काम वयर पर्यंत मेसेज पावोवचें काम आमचें सगळ्यांचें। म्हाजें एकट्याचें न्हय, त्या मिटिंगेक येयल्ले सगळे एक्टिव्हिस्ट सगळे कावन्सिलर सगळे आमचे बरें वळखी आजी म्हाजी सगळे कावन्सिलर सगळे आनी थंय जनरल कावन्सिलींग कोण उलयले जर तांकां कितें सांगलें की तुमी ही संख्या वाडोवंक जाय जाल्यार तें काम करता। म्हाका वेळफार सीएमा पर्यंत मेसेज पावता हांवें म्हटलें हांव एक मातसो दुसरो क्वेश्चन म्हणीन हांव आतां तुमची ताकद ना तुमचे आता उबे लोक जर आमच्याकडे उबे ना जाल्यार म्हाका ते थोडेशे डिफिकल्ट ना ते म्हणपाक आमी कितें करपाक जाय मंगळार सांगलेली खबर ब्रेस्तार पर्यंत ते म्हणपाक फाल्यां एक दीस दी आमकां ते लोक अख्ख्या वार्डान भोंवले लोक भोंवले सगळे लोक भोंवले हांव म्हाज्या तोंडान थोड्याच जाणांक सांगला आसतलें पण ते त्या दिसा आपूण 100 लोक आपण भोंवले आनी सगळ्यांनी मेळून ब्रेस्तार ती सांगल्या प्रमाणे जवळ जवळ 1200 लोकांची मिटींग जाली आणि त्याचो इम्पॅक्ट त्या दिसा सरकारान पडलो आणि मागीर रिजल्ट येयलो। हे जालें पब्लिका खातीर आनी आमी फुडाकार घेतलो ना मी म्हणजे म्हाज्या सगळे कावन्सिलर सगळे एक्टिव्हिस्टांक सांगला आयज तशेंच जाला जवळ जवळ तशेंच घडलां आयजच फोन येयलो आयजच म्हाका कळ्ळें म्हाका सकाळीं पयलीं एक 4 दीस पयलीं त्यानं आमचो अरविंद सांगतालो जलच्या मोठ्यान की अशें अशें पात्रांव अशें करपाचें हें आहा आता म्हाका समजलं आमी करपाचें थरयता 2 दीस जाले हांवें ताका भितर कितें जावंक शकता तें कळयलें फुडाकार आपयतली अरे बाबा अरविंद तूं ओपनली केलें सांगलें जाल्यार कितें जातलें ताका पयलींच रिजल्ट दिलो तशें घडलें आनी आतांच्या आमदारान फाल्यां खातीर मिटींग घातली कारण हें थंयच्यान ताका कितें तरी कळ्ळें ताका आमी करतले आनी तेणी करपाक अशें करपाची गरज ना लोकां खातीर करतलो जाल्यार हांवें 15 वर्सां 10 वर्सां सरकारान आपलो कितें शक्य आहा तें केलां हांव व्हडलें परतून घातलें अशी क्लेम करतो ना कितें तरी बरें केलां इतलें म्हाका स्वता खात्री आहा जाल्यार अरविंदाक सांगलें अशें कितें करया प्लॅनिंग करया चालू आहा तुमच्या प्रमाणे कर काल सापेश्वरा कडेन फंक्शन आसलें थंय सगळे लोकांनी म्हाका सांगलें आमी उलयले सगळे आमी सगळे कावन्सिलर आसले आमचे बरोबर बाकी सगळे मित्र मंडळी आसले तेन्ना उलोवप मातशें जालें हांवें म्हटलें हांव तुमच्या वांगडा आहा म्हणून उतार दिला तुमकां जाय तेन्ना आमकां उलोवंक हांव सदांच येतलो फॉर्म्युला 4 येयलो तसो ह्या हेका आमी एज्युकेशनाक सगळ्यांक तयार जावंक जाय पण तुमची संख्या जाय जशी भोगद्यार 100 घाललेले आनी तिसऱ्या दिसा जवळ जवळ 1200 लोक जमले। आभारी आसा आमचे एसडीएमाचे डेप्युटी कलेक्टराचे कितें 4 तारखेक ह्याच म्हयन्याच्या जेन्ना आमी ताका सांगलें कितें असो असो तो वास येवपाक लागलेलो आसा जाल्यार ताणें इमिजिएटली सगळ्यांची मिटींग आपयली JSW आमचे अडानीची MPAची पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड पुलीस डिपार्टमेंट सगळ्यांची आणि त्याच राती कडेन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें सर्वे केले आणि तेंच्यांनी रिपोर्टूय सबमीट केलेलो आसा आपलो कितें बाबा हे जेन्युइन आसा म्हणून हो वास येता म्हणून हो स्मेल येता म्हणून आणि हे रिपोर्टाचेरूय तेंच्यांनी मेन्शन केलेलें आसा बट तेज्या उपरांत अजून पर्यंत आता 4 तारखेक जावन 6 तारखेक जेन्ना रिपोर्ट येयलो आयज आमी 11 तारखेक आसा अजूनय तो वास वचना आणि आयज आमी एक सगळे जाण पिसफुली हो जो लोक आयज भायर सरला सगळो पिसफूल मार्च करून आमी हांगा येयलेलो आसा। आयज अडानीचो मनीस जो आसा जोंचो हेड आसा हांगा कोण तो भूषण म्हणून तेजे कडेन आमी मेमोरंडम सबमीट केलेलो आसा जे आमचे सगळे सड्याकार भावांनी आख्या मुरगांवच्या लोकांनी एक 1,500 लोकांनी तेजेर सायनी मारलेली आसा ते 1,500 सायनी मारलेली आमी ताका मेमोरंडम दिलेलो आसा आनीकूय भरपूर लोक आसा जेंचे कडेन आमी पावोना सायनी मारपाक अशें पळोवपाक गेल्यार आमचे मुरगांवचे 20,000चे लोक 20,000य सायन मारपाक तयार आसतले कोणाकूच असो नाका कितें बाबा नाका बट हेजेरूच जशें सगळ्यांनी आयज उलयलां थोडे जाण पॉलिटिक्स करपाक लागलेले आसा। हांव कितें म्हणटा हे कोलाचेर तरी करुया नाका आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेलो जेन्ना आमदार नासलो गेली म्हाका दिसता 8 वर्सां आमदार जावच्या पयलीं तेन्नाच्यान जो कोलाक लागून आमी झगडटाले उलयताले ते आयज पर्यंत आमी कोलाक लागून उलयता
आयज तुम्ही सगळ्यांक खबर आसतले इतली आयज म्हाका 4 वर्सां आमदार म्हणून जाले 4 सेशनां आमची असेंब्लीन जाली जे मेन मनसून सेशन आसा आणि दुसरे सेशन असता ते तशी 2-2 धरलेल्या वर्साक जाल्यार 8 जाली एक सुद्दां म्हणजे सेशन अशें आसपाना असेंब्लीन जो हांव एक कोला बाबतीन उलोवना एवरी टायम हांव असेंब्लीन एक कोला बाबतीन उलयलेलो आसा हे सगळ्यांक खबर आसा कोणूच म्हाका म्हणूंक शकना की हांव असेंब्लीन कोलाक लागून उलोवना म्हणून कित्याक थोडे बिश्टे एलिगेशन करता की हांव असेंब्लीन उलयना रस्त्यार उलयता म्हणून एवरी टायम हांव उलयलेलो आसा कित्याक हो लोकांचो इश्यू आनी हेन फुडें सुद्दां हांव असेंब्लीन उलयतलो आनी आयज जेन्ना गरज पडली तेन्ना रस्त्यारूय देंवन दाखयलेलें आसा आमच्या सगळ्यांक लोकांक घेवन वांगडा सो अशें न्हू कितें लोक कितें एलिगेशन आयज लोक न्हिदोन उठून झोपी गेलेला जागा जाला म्हणटा पळय तशे लोक जागे जाल्लेले आसा कित्याक फक्त इलेक्शन लागीं पावला म्हणून आनी इलेक्शन लागीं पावल्या कारणान हे लोक आतां जेन्ना स्वता तो 15 वर्सां आमदार आसलेलो 10 वर्सां तो मंत्री आसलेलो तेन्ना केन्नाच तेणें हे कोळशाच्या बाबतीन उलोवना वयल्यान तुमी तेजे पयलींचे व्हिडिओ आयका सदांच तेणें कोळशाक सपोर्ट केल्लो आसा सदांच कितें म्हणटलो MPD नाल्यार काबार जातली पेन्शनर काबार जातले वर्कर्स काबार जातले तेज्या लागून गोळ म्हणटा कोळ म्हणटा तो गरजेचो त्याच प्रमाणे डेल्टा जी थंय चलता जाल्यार हो डेल्टा येदो व्हडलो कोला पेक्षा डेंजरस बॉक्सायट थंय हाडटा आनी तेजें पोल्युशन कितलें जाता आनी हो डेल्टाच्या फाटल्यान कोण आसा हो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हाका सांगपाची गरज ना त्याच प्रमाणे बिझनेस जो पोर्टान करतालो जो स्ट्युडोरिंग करतालो खंयच्या नांवान करतालो MN कन्स्ट्रक्शनाच्या नांवान स्ट्युडोरिंग लिस्ट काडा म्हाजे कडेन लिस्ट आसा तुमकां पयलीं खबर आसा ऑनलायनूय मेळटा कोण बिझनेस करता कोणाचो स्वार्थ आसा पोर्टान जाल्यार म्हाजो कितें स्वार्थ आसा एकट्यान कोणेन सांगचो एक म्हाका पॉयंट आउट करून दाखय बाबा हांव कसलो बिझनेस करता फाल्यांच हांव रिजायन जावपाक रेडी आसा जर कोणेन हे प्रूफ करून दाखयलें आमचो कसलो पर्सनल स्वार्थ म्हणटा तो पोर्टान ना कोणाचे लेन देन आसा आमच्या पोर्टान हांव कोणा कडेन रावन सांगूंक शकता की बाबा आमचे कसले लेन देन ना कित्याक हांव म्हाज्या लोकांक केन्नाच खंयसर कोणाच्या फुड्यान भावपाक दिवपाना आनी हांव स्वता केन्ना कोणाच्या फुड्यान भावपाना हे जिंदाल जावं नाल्यार अडाणी जावं म्हाका ते पडलेले ना म्हाका जर कोणाच्या फुड्यान हांव कोणाक देवता मानता देव मानतालो ही म्हाजी मुरगांवची जनता हेंच्या फुड्यान हांव बँड जातलो हेंच्या फुड्यान हांव भाव गवतालो बट हेंच्या फुड्यान केन्नाच जावपाना